सुटका चॅप्टर 10. तेन्ना सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, चल फारावशीन वच, म्हजीं आनिकूय विजमितां नवलां करून दाखोवचे खातीर हांवें ताका आनी ताच्या अपशलांक अदिकूच धारून केल्यात. आनी कशे परी हीं विजमितां करून हांवें इजिप्तकारांक लजेक घाल्लीं तें तुज्यान तुज्या भुरग्यांक आनी नातरांक सांगूंक जातलें. तशेंच हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें. तर मोयजेस आनी आरोन फारावशी गेले आनी ताका म्हणलें, हेब्रेवांचो देव सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, आनी कितलो काळ म्हाका खालतो जावंक तूं नाकारतलोय? म्हाका बोचचे खातीर म्हजे पोरजेक वचूं दी. जर तूं म्हजे पोरजेक वचूंक दिनाय जाल्यार फाल्यां हांव तुज्या देसान तोळ धाडटलो. हे वरवीं जमीन दिसनाशी जातली, सगली जमीन तळांनी भरतली. korव्यांच्या पावसांतल्या जें उरलां तें लेगून तें खावन उडयतले. शेतांनी वाडटलीं सगलीं तुजीं झाडां ते गिरासतले. तुज्या राजमहालांत, तुज्या अपशालांच्या आनी सगल्या इजिप्तकारांच्या घरांनी ते भरतले. तुज्या पुर्वजांनी आनी पुर्वजांच्या पुर्वजांनी ह्या संवसारांत जल्माक आयल्यात त्या दिसा मेरेन लेगून केन्नाच देखलें ना तशें जातलें. अशें सांगून मोयजेस फाराव कडचो भायर सरून गेलो. फारावच्या अपशालांनी ताका म्हणलें, कितलो काळ म्हूण हो मनीस आमकां त्रास दितलो? इस्रायल पोरजेक वचून दी आनी तांच्या सर्वेस्पराक, तांच्या देवाक तांकां नमस्कार करून दी. आख्ख्या इजिप्ताचें निसणटण जायत वेता तें तुमकां दिसना? तर मोयजेसाक आनी आरोनाक परत फारावशीन आपोवन हाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी वचात आनी सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक भोजात. पूण कोण कोण वेतलो? मोयजेसान जबाब दिलो, आमच्या ल्हान भुरग्यांक आनी मात्र्यांक, आमच्या पुतांक आनी धुवांक आमी वतल्या, तशेंच आमच्या मेंढरांक आनी बोकड्यांक आनी आमच्या गोरवांक, कित्याक सर्वेस्पराच्या मानाक आमी एक व्हड परब करूंक जाय. फारावन तांकां म्हणलें, म्हणटच हांवें तुमकां तुमच्या बायलां आनी तुमच्या भुरग्यां बालां बरोबर वचूंक दिवचें? सर्वेस्पर तुमकां राखूं. पळयात, तुमच्या मनांत एक वायट येवजण आसा. ना, तशें जावचें ना. सर्वेस्पराक भोजचें हें तुमचें मन जाल्यार फकत दादल्यांक वचूंक मेळटलें. इतल्यान मोयजेसाक आनी आरोनाक फारावच्या फुड्यांतले बोलान भायर काडले. तेन्ना सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, इजिप्ताच्या गांवाचेर तुजो हात उबार आनी तोळ्यांक आपोवन हाड. इजिप्ताचेर तांणी गुरी घालून दी आनी देसांत वाडटा तितलेंय तांणी गिराजून आनी korव्यांच्या पावसांतली उरलेली वनस्पती तांणी खावन उडोवं. तेन्ना मोयजेसान इजिप्तावेर आपलो दांडो उबारलो आनी सर्वेस्परान देसाचेर उदेंतीक थावन वारो धाडलो आनी दीस रात हो वारो मारीत आसलो. सकाळ म्हणसर उदेंतेच्या वाऱ्यान तोळ वाडले. तोळांनी आख्ख्या इजिप्ताचेर गुरी घाली आनी आख्ख्या इजिप्ताक व्हड भिऱ्यांनी शिंपडून बसले. केन्नाच आदीं पळोवंक ना आनी ह्या फुडें केन्नाच पळोवचें ना तसली तोळ्यांची धाड घेवन येवन सगली जमीन खाली जाली आनी देसाचें निसणटण जालें. शेतांत वाडटा तितलेंय आनी korव्यांच्या पावसांतलीं उरलेलीं झाडां वेलीं सगलीं फळां तांणी गिरासलीं. आख्ख्या इजिप्तांत वेता थंयसर हिरवें अशें कांयच उरलें ना, झाड न्हय म्हूण वनस्पती. फारावन ताकदीन मोयजेसाक आनी आरोनाक आपोवन हाडले आनी म्हणलें, हांवें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचेर आनी तुमचेर पाप आदारलें. हें एकूच पावटी म्हजें पातक भोगसात आनी हांव तुमचे लागीं मागता त्या मनादीक वायटांतले आमकां वाटाय म्हूण सर्वेस्परा देवा तुमच्या देवा लागीं मागात. फाराव सोशिल्लो भायर सरलो. मोयजेस फाराव सोशिलो भायर सरलो आनी सर्वेस्पराक ताणें मागणें केलें आनी सर्वेस्परान अस्तमतेचें खोर वारें धाडलें आनी ह्या वाऱ्या बरोबर ते सगळे तोल तांबड्या दर्यांत लोटोन गेले आनी नाच जाले. आख्ख्या इजिप्तांत एक पूण तोल उरलो ना. पूण सर्वेस्परान फारावक अदिकूच धारून केलो आनी ताणें इस्रायल परजेक वचूंक दिली ना. सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, मोलबा वेसल्यान तुजो हात उबार आनी सगल्यांनी भोगूंक जाता तितलो दाट काळोख इजिप्तावेर पसरून दी. म्हणटच मोयजेसान मोलबा वेसल्यान आपलो हात उबारलो आनी 3 दीस आख्ख्या इजिप्तांत दाट काळोख पडलो. इजिप्तकार लोकां मदें मनीस मनशांक दिसनासलो आनी हे 3 दीस कोणूच आपल्या जाग्या वेलो आलो ना. पूण इस्रायल परजा जियेताली थंय तांकां उजवाड आसलो. फारावन मोयजेसाक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, तुमच्या बायलांक भुरग्यांक घेवन तुमच्या सर्वेस्पराक भोजूंक वचात, पूण तुमची मेंढरां बोकडां आनी गोरवां हांगा आसून दी. मोयजेसान म्हणलें, तर बेटो करूंक आनी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक होम समर्पूंक तुवें आमकां जनवरां व्हरूंक दिवचीं पडटलीं आनी आमचीं जनवरांय आमच्या बरोबर वचूंक जाय. एकूय गेट फाटल्यान दवरचें न्हय. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक भोजता तेन्ना आमीच तीं जनावरां विंचून काडूंक जाय आनी थंय पावसो सर्वेस्पराक भोजचे खातीर कसलीं जनावरां आमी भेटोवंक जाय तें आतां आमीच नकलो. सर्वेस्परान फारावक अदिकूच धारून केलो आनी तो परजेक वचूंक दिना जालो. आनी ताणें मोयजेसाक म्हणलें, म्हज्या फुड्यांतलो कडसर, खबरदार आनी केन्नाच म्हज्या फुड्यांत येवं नाका. दुसरे पावट तुवें म्हाका आनीक पळोवन जाल्यार तूं मोत्तलोय. मोयजेसान उपरांत म्हणलें, तुवेंच म्हणलें तशें हांव तुका आनी कदींच परतून पळोवचो ना. देवाचें उतर हें.